दिसपट्टी तोरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 22 तारीख 2024. बरोबर वाडोवन दी. मातेव आवेसवोर 13 वोड 29 आनीक वोड 30. ताणें जबाब दिलो, नाका, नेर उमटी नाका. घोडेक तुमी त्या बरोबर गोंवूय उमटिशात. लुवणी हे सोड दोनी बरोबर वाडोवन दी. मनीस वावर कोत्ता आनीक बी ते जे गोंव आसा पळय ते रोयता आनीक ते पयले ते जागो जमीन ती मोव कोत्ता, उदक घालता आनीक त्या उपरांत ती बियो घालता. पूण ताच्या बरोबर नेरूय त्या गोंवा बरोबर वाडटा. आतां ही नेर म्हणटा पळय ती कोण थिंगासर रोयता, कोण ती रोयना, पूण ती आपुणूच थिंगासर वाडटा. एक आपूंक नासलेल्या भाशेन पळय घरान कोण येता पळय त्या भाशेन आमी म्हणटा आपूंक नासलो सोयरो येयलो. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा, हे पळय जी नेर आसा पळय ती सोयत्यान रोयता. आतां एके सोबेन पळयत जाल्यार बरे भावार्थी आसतात त्या गोंवा भाशेन आनीक पळय त्रास दितात पळय तसलेय भावार्थी आसतले ते नेरे भाशेन. आनीक आमी तें पळोवन आमकां रोखडेंच पळय तांकां भायर काडचें दिसता, सोबेन न्ही भायर उडोवचें दिसता. कित्याक ते सोबेच्या लोकांचेर एक वायट परिणाम प्रभाव तांचेर दितलो म्हणून. पूण सुमयाचें कितें थिंगासर म्हणणें आसा, ताणें जबाब कितें दिलो, नाका, नेर उमटितना घोडेक तुमी त्या बरोबर गोंवूय उमटिशात. आमी पळय ते सारकें ना पळय ते भावार्थ्यांक भायर काडटना आमी बरे आसा पळय तांकांय थिंगासर भायर उडयत. ह्या संवसाराचो एक शेवटाचो दीस येवचो आसा आनी ताका म्हणटात लुवणेचो दीस. आनी तो पळय शेवटाच्या दिसांनी ते स्वर्गदूत येतले, आंज बोडवे येतले आनीक ही गोवाची लुवणी कोत्तले आनीक मनशाची लुवणी. आनीक पळय जे नेर आसा पळय तांचें फर्मोण जातलें, तांकां ते कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या दोगट्यान तांकां यमकोणान तांकां उडयतले. देवाचें उतर म्हणटा मातेव आवेसवोर 13 30 आनी 9 आनीक वोड 40. नेर वोंपलो तो दुस्मान देंवचा. लुवणेचो वेळ काळाची संपादनी लुंवपी देवदूत. जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशें काळाच्या संपादनेक जातलें. आनी आयज सोबेन पसून जायते ह्या भाशेचे नेर दिश्टी पडटात आनी जे तांचे उलोवपाचेर तांचे चालीचेर आमकां ते कॉमन येतात ते सगळे ह्या संवसाराचे भाशेन उलयतले चड करून. आनीक तांकां आनी थोडे आनी खोटे मनीस आसतले तांकां पूण तुमी बेजार जायनाकात. सर्वेस्पोर जायते फावटी ती अनुमती दिता थिंगासर ते सोबेंत आसोंक. सोबा आसा पळय ती संपादनेक संपूर्णायेक पावच्या खातीर. आनी त्या पासत आमी केन्ना केन्ना शेवटाक पसून रावंक जायना जाल्यार आमी बरे भावार्थ्यांकूय आमी ते नेरे बरोबर आमी काडून उडयतल्या. आनीक देवाचें प्रमाणीक जो न्याय करपी आसा पळय तो त्या दिसा तें कोत्तलो. देवाचें उतर म्हणटा पळय, तुमी देवाचें बी. पयलें जो आवेसवोर 3 वोड 9. जी कोण देवा तावन जल्मल्यान ती पातक करिनात, कित्याक देवाचें बी तांचें सोबें आसा. देवा ताव जल्मलेल्यांत देखून तांच्यान पातक करूंक नजो. तुमी तुमचीच सुरक्षा करची आनी तुमी पातकान पडना जावच्याक वा शिरापान येयना जावच्याक. आनीक सोयतान पळय थिंगासर तुज्या काळजाच्या त्या भुमेर तें कितें रोयता पळय तें नेर सांबाळून तुमी चवकशी करची. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी तुमकांच शुद्ध करचीं आनीक देवाचे ओत्मिकायेन वाडचीं आनीक जायतें पीक हाडचें 30, 60 आनीक 100 फावट. वेस्परान पळय जें बरें बी रोयिल्लें आसा पळय तो
हांव येता आनी आशेता एक बोरी पीक येवच्याक नियाळ कोर. मातयेव 13:30. लुवणी येसोर दोनी बारोबर वाडोवन दी आनी लुवणेच्या वेळार पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर तांची पेंडकुलां बांदात. मागीर गोंव म्हज्या कोड्यांत बोरात म्हूण हांव लुंगतोल्यांक सांगतलो. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 31 आनी 32. सांजचें वाचप 2 इतिहास 23 16 ते 35. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.